तें पयलें हे पळय हे सगळे लोक आहा हांगसरले एक्चुली घरा केलें तेणी हें गुढीपाडवो केलो पूण हांगासरूय तेणी गुढीपाडवा मनयलो तर कितें दिसता सरकार तेंचें कित्याक लागून तेंचें मागणें आयकना. पळय चैत्र म्हयनो आमचो आनी आज ती पयली तारीख हिंदुत्व धर्माचो ह्या चैत्र म्हयन्या पासून चालू जाता आनी आयच्यान बरे दीस आमचे येवचे म्हणून आमी गुढी उबारून आमी उत्सव मनयतात. ह्या लोकांचो उत्सव काबार केल्या भशेन दिसता. जेन्ना राम वनवासांसून येयलो अयोध्यान सगळे खरें म्हटल्यार लोकांनी गुढी उबारून उत्सव केलो आनी आज हेंच्यांनी ह्या जाग्यार हो उत्सव करपाचो म्हणजे खरें म्हणलें जाल्यार सरकाराचें नाक कापलेल्या भशेन अशें दिसता. कितें चलयलां सरकारान? हिंदू म्हणून तुमी रामाक हाडून आमकां दाखयता, शिवाजीक हाडून दाखयता, हिंदुत्व आमकां फुडें व्हरतले म्हणटा, हिंदुत्वाचें राज्य करतले म्हणटा आनी भितूरले भितूर हिंदुत्वाक काबार करपाचें तुमी चिंतता. हें एक वायट दिसता. चैत्र म्हयन्या पासून आमचे आतां सगळे हिंदू धर्माचे आयच्यान आमचे सगळे बरें बरें जावपाचें आनी हो गुढी उबारप आसता फुडार भुरग्याचो बरो जावचो म्हणून आदर्श बरो दिवचो म्हणून सगळ्यांक मान सन्मान हें सगळें मेळपाक जाय म्हणून सरकार हें कितें दाखोवंक सोदता. आज खरें म्हणून जाल्यार तेंच्यांनी गुढी पाडवे दिसा एक हांव जाल्यार देवा कडेन आजुनूय मागता, ह्या जाग्याकारा कडेन मागता की बाबा 24 वरां जावच्या पयलीं ते आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या मनान आनी सगळ्या आमदाराच्या मनान जावनी आनी तांकां गोड न्यूज आज गोड कितें तरी एक गुढी उबारली तेंच्यांनी हांगा ते सक्सेस जाल्या भशेन करचें अशें आमकां दिसता. पळय आतां 39A सुद्दां आसा ते तेणी एसेंब्लीन दाखोवंक ना, ते दाखोवंक सोदिना कित्याक चारय वाटेन सगळ्या आमदारांनी आपल्या आपल्या एरियान 39A घालून सगळे काबार केले, काबार जाल्ले आसा. आनी आमी तो ह्या लोकांक हांगा बंधारो जाय तो कित्याक तोय सांगिना तो कित्याक जाय खंय उदक मेळना म्हणून हांगा हे दिशी बांय खोडल्या उदक मेळटा मरे 2 मिटराक 3 मिटराक उदक मेळटा मरे आनी हो बंधारो घालून कोणा तुमच्या सैऱ्या दायऱ्यांक हांगा कारखाने घालपाक हांगा फॅक्टरी घालपाक पयलीं पासूनच हांगा उदक हाडून दवरपाची तयारी करता. दुसरी गजाल एक आसा की तो सांगता की आमचे RDA तो आसा मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तो WRDचे तो सांगता की हे म्हणटा उदक लोकांक पावपा सारकें खंयचें उदक पावना. आज साळालीचें उदक खंय पर्यंत पावता रस्त्यार अर्दे अदीक तुमी व्हांवोन घालता मरे हांगा वेर्ना केदी व्हडल्यो कंपनी घातल्या तांकां सगळ्यांक पावयता आनी हें उदक हाडून तूं कोणा ही हांगासरले हांगा फॅक्टरी तो घालतलो तुमचो सोयरो तुलो दिल्लीचो तेका ही फॅक्टरीची तयारी करता. तुम्ही ते साळाली धरणाचे अजून लोकांचे 500-600 लोकांचे घराचे अजून तुम्ही त्यांचे काय करू ना त्यांना जॉब दिता म्हटलेले त्यांना सगळी व्यवस्था करता अजून करिना उदक चालू आसा तुमचे. तो ते उसपूंक जाय ते पळयना उसपा मरे ते सगळो कचरो पडून घ्या तो उसपा न्हू ते रोखडे कित्याक भरता ते नितळ करा न्हू म्हणजे उदक खंय पावना. हे हांगा करून नवीन नाटक हांकां काय ना सगळ्या आज्जेचो बोटवाची सगळी तयारी लोक मोव आहा थंय खणपाची तयारी आनी सगळे काबार करपाचे. हांवें पयलींच सांगलें कुशावती जेन्ना हांगा जिल्ला हाडचे तेंच्यांनी ठरयले तेन्नाच हांवें सांगलें की आतां सगळे काबार जाले ही कुशावती उरल्या हे कुशावतीचे दोंगर नदी सगळे उरल्या ते काबार करपाची चिंता. 75% गव्हर्मेंटान हे काबार केल्या. पयर एसेंब्ली पळयना अशे गुटाळ्यांनी पळ सगळे पळय कोण ना ते कित्याक हांकां उत्तर दिवपाक सारकें हेंचे कडेन एक्कूय उत्तर ना. हांव मागता पळय हांव तेंचे कडेन मागना कित्याक तेंचे कडेन मागोन कितें म्हणटा न्हू हांव त्या देवा कडेन मागता ह्या राखणदारा कडेन मागता ह्या जाग्याकारा कडेन मागता की बाबा तांकां सगळ्यांक बरी बुद्द दी. आयच्या दिसाची सगळ्यांक म्हणून परबीय दिता हांव तांकां की तेंचें कल्याण जावचे परस ह्या लोकांचें कल्याण कर. ह्या लोकांचें कल्याण तुमी जर लोकांक आमी सदां लोकांक लागून आसा अशें चीफ मिनिस्टराचें आमचें भाशण आसता. आमी लोकांक लागून म्हाजें घर आमी लोकांक लागून कितें उदरगत करता हे करता रोड करता सगळे तुमी लोकांक लागून करता जाल्यार हो तुका लागून करता होय बी लोकूच बसल्या मरे हांगा 38 दीस जाल्या हे लोकूच बसल्या. ह्या लोकांक लागून एक निर्णय घे आनी ते पाडव्या दिसा बऱ्या दिसा आनी बरें तुका सगळ्यांक आमी सगळ्यांनी तुका बरेंच मागला कोण तुजें वायट मागना कित्याक आयच्या दिसा तरी कोणाचें वायट मागप न्ही कित्याक वर्स काडपाक जाय आमकां आनी हो पवित्र दिसाचो पवित्र म्हयनो हो आमचो आनी आमी बी मागता
सगळ्यांक बरी बुद्ध दी आनी जाता ते 24 वरां भितर हो निर्णय कॅन्सल म्हणून तेंचो जावनी सगळ्यांक उमेदी दिवन तर नव्या वर्सा नवें चिंतप येतलें सरकाराक दिसता तुका? आमी अशें म्हणुया, आमी मागया देवा कडेन की बाबा नव्या वर्साक नवी बुद्ध दी आनी सगळ्यांकच बरी बुद्ध दी म्हणून. नाजाल्यार हे बरखास्त करचे Government गव्हर्नर आपयता. हय बरखास्त करचे कित्याक टायम येयला यांका एकूय निर्णय यांका प्रामाणीक घेवपाक कळना. या 24, 25 आता हो 26 लागलो यांच्यांनी फक्त लोकांक मोर्चा काडपाकूच दिला. हो सरकार कितें कामाचो आहा? हेच्या पयलीं आमी आयकोंक नासले मोर्चा पोरच्या सगळे रस्त्यारच येयले सगळे. सगळे रस्त्यार मागीर सरकार कितें चलता? जर तूं सरकार इतलो बरो चलता लोकां पासत चलता जाल्यार तूं कितें बरो चलता? जो तो लोक रस्त्यार आहा मरे, जो तो लोक उपोशणाक आहा मरे.